आमचो पाद्री भाऊ फादर डॉक्टर बॉलमॅक्स पेरेराक दुःखद मरण आयिल्लें आहा जीएमसीन. एक बरो पाद्री जो आमचे असले सरकाराचे विरोधान झगडुपी आनीक खूब प्रदूषण जाता गोंयचे सैम राखपा खातीर एनवायरमेंटल एक्टिविस्टांचो एक बरो गायड आनीक एक लिडर, एक कम्युनिटीचो लिडर जो म्हाका दिसता लोकांचे लढे जे असताले म्हळ्यार पिपल्स फायट्स हे आनी लोकांचे कॉजा खातीर झगडुपाक फुडें येवपी असो एक पाद्री आज आमचे मदीं ना जाल्लो आहा. ताजे कॉन्ट्रिब्युशन आनी ताजो लढो कोलाचे विरोधान, डबल ट्रॅकिंगाच्या विरोधान, हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साच्या विरोधान हे सगळ्यांक खबर आहा. म्हणून एक ओपिनियन आपलें क्लियर आसपी आनी हें ओपिनियन उलोवपाक भंय नासतना निर्भीडपणान आपले लायटीक आपले जे समर्थक आहा आनीक इगर्जेचो सेरमांव एक बरो सेरमांव दिवन लोकांक गायडन्स दिवपी, लोकांक वाट दाखोवपी असो फादर बॉलमॅक्स आज ना जाल्लो आहा. तो एक PhD इन बॉटनी म्हणटकच ताका इकॉलॉजी आनी एनवायरमेंटाचें पडिल्लें आशिल्लें. म्हजे भशेन एग्रीकल्चर बॅकग्रावंड आशिल्लो मनीस ज्याका लोकांक फार्मिंगान परतो इंट्रस्ट हाडपाचो एक आपलें एक मिशन कशें ताणें धरिल्लें, म्हणल्यार गो बॅक टू मदर अर्थ. आनी म्हाका दिसता आमी ताका एक खरें बरें एक होमेज दिवंक शकता, ताका बरी श्रद्धांजली दिवंक शकता. हो ताजो मुवमेंट फुडें व्हेलो जाल्यार म्हळ्यार टू मेक गोवा ऑर्गेनिक, टू कल्टिवेट द फेलो लँड्स ऑफ गोवा which are in thousands of hectares. That will be a fitting tribute to this bold fighter, a good priest and a guide and a leader amongst men. So म्हाका दिसता आमी परते जर आमचे एक ग्रीन रिव्होल्युशना कडेन आमी आमचो रिकमीट करप गोंयकारांनी म्हणल्यार ताका एक बरी श्रद्धांजली जातली. हांव देवा कडेन मागतां की ताजे असंख्य समर्थक, ताजी फॅमिली आनी ताजे जे फॉलोवर आशिल्ले तांकां देवान शक्ती दिवं हें येदें व्हडलें लॉस बेर करपाक.